नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, भुरगीं हो आमच्या समाजाचो, आमच्या देशाचो फुडार अशें आमी मानतात. पूण हो फुडार बरो जावचो म्हणून आमच्या भुरग्यां खातीर जें गरजेचें आसा, जें पोशण गरजेचें आसा तें आमी तांकां दितात काय कितें? आमी तांकां जेवण खाण दितात, आमी तांकां घरदार दितात, पूण तांच्या भौतीक, तांच्या सृजनात्मक पोशणा खातीर जें गरजेचें आसा तें आमी तांकां दितात काय कितें? आनी ताजी एक म्हत्वाची गरज म्हळ्यार आमचें बाल साहित्य. आयज आमी गोंयांतल्या बाल साहित्याचेर चर्चा करतात. गोंयांतलें बाल साहित्य जें आसा तें योग्य दिकेन वता काय कितें? वैश्वीक जे वेगवेगळे गजाली चालू आसात, वेगवेगळे विशय चालू आसा, तांचें रिफ्लेक्शन ह्या बाल साहित्यात दिसता काय कितें? अशा वेगवेगळ्या विशयाचेर आज आमी हांगा चर्चा करतात आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं 3 मानेस्त हांगा आसात. आमची पयली मानेस्त आसा कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष रत्नमालाबाई दिवकार. रत्नमालाबाई स्वता एक बाल साहित्यीक आनी कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं कितलींशींच वर्सां बाल साहित्यान खूब भरीव काम करता. तें काम आनी ह्या दिकेन जें कितें चल्लां तें तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतली. आमचे दुसरे मानेस्त आसा राजहंस संकल्पनेचे धनी आनी प्रकाशक प्रभाकर बाब भिडे. कोंकणीचे एक ज्येश्ठ कार्यकर्ते आनी बाल साहित्यात राजहंस फाटलीं कितलींशींच वर्सां खूब मोठें काम करीत आसात. तशेंच आमचे तिसरे जे मानेस्त आसात ते लिओनार्ड बाब फर्नांडीस. मडगांवां तांचें डॉग इयर्स बुकशॉप आसा, स्वता एक पब्लिशर आनी एकंदर आयच्या बाल साहित्यात कितें चल्लां हें दर दिसा ते पळयत असतात. ह्या तिनूय मानेस्तां बरोबर ह्या विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतले. रत्नबालाबाई, आमी तुमच्या कडल्यान सुरवात करता कारण कोंकणी भाशा मंडळान कांय वर्सां फाटीं एक निर्णय घेवन बाल साहित्यात खूब भरीव अशें काम करपाक सुरवात केल्या. हो निर्णय नक्की कित्याक आशिल्लो आनी बाल साहित्या कडेनूच कोंकणी भाशा मंडळाचें पावल मुखार व्हरपा फाटलें कारण कितें आशिल्लें? एक म्हटल्यार खंयची भास, खंयचें साहित्य जर जे व्हडलीं जाणटीं वाचतात. आमी कंप्लेन करता बेजिकली लोक वाचनात. मागीर ती भुरगीं जावं जाणटीं. आनी जाणटीं कित्याक वाचना जाल्यार ती तांचें मुळावण घट जावना. ही वाचनाची गोडी म्हणटा ती ल्हानपणांतल्यान हं, जावंक जाय. हं. कोंकणी भाशा मंडळान सुरवेक आतां 15 वर्सां जालीं आमी हातूंत पुराय लक्ष केंद्रीत केलां. ताची सुरवात जाली शाणी मस्ती एक सीडीन. आमकां दिसतालें की शाळेच्या स्नेहसंमेलनान डोला रे डोला आणि कसलीं कसलीं पदां येतालीं आनी बरोबर. आमची कोंकणीतलो ताका पर्याय नासतालो. आनी आसा सुद्दां जाल्यार तोच नुस्तेकारां, रावसाहेबा पलतडी वेता. पूण भुरग्यांच्या विश्वांतलें आनी भुरग्यांक जाय ते साहित्यांतल्यान तें येनाशिल्लें. सो ताचे वेल्यान आमी एक पर्याय दिवपाचो विचार केलो आनी थंयच्यान सुरू जालें. मागीर शाणी मस्ती ताका लोकांचो प्रतिसाद स्कुलांतल्यान मेळटकीर आमकां दिसलें ही गरज आसा आनी ती जाय. कोणे तरी भरून काडूंक जाय आनी कोंकणी भाशा मंडळ एक संस्था जी वावर करता तातूंत वेल्यान सुरू केलें. मागीर आमकां दिसलें अशें की आमी बाल साहित्य येता तें सुद्दां योग्य अशें ना. म्हणजे मनोहरराय सरदेसायाचें खूब व्हडलें योगदान आसा बाल साहित्यान. तें म्हाका दिसता अर्ली रिडर्सां खातीर चड आसा. पूण मुखार वतकच कितें उडयताल्लो बेब जालो जावं मागीर राडगे माणके जालो अशें वेगवेगळे जालें. मागीर मुखार कितें ते विशय व्हडल्या भुरग्यांक लागना. सो ताचेर आमी लक्ष घालपाचें केलें. पूण आमकां हें जाण खबर आशिल्लें की बाल साहित्य हो सगळ्यांत व्हडलो कठीण प्रसंग म्हणजे प्रकार आनी ताचे विशीं आमकां जाण आसप गरजेचें. बऱ्या संयोगान आमकां तेन्ना कांय जाणकार NCERTींत मेळ्ळी, उशा शर्मा स्पेशली जी NCERTींतल्यान आयिल्ली आनी तिच्या मार्फत आमी मागीर भोपाळ जे लोक काम करतात, सुशील शुक्ला जावं शशी सबरूक सारकिल्ली मनशां, तांच्या आमी हातून आयलीं संपर्कांत. आनी ते जे लोक ह्या विशया कडेन जितल्या सिरियसली पळयता आनी ताचे खातीर इतली तयारी करता ती आमचे कडेन जायना. आमकां हांगा दिसता कितें सगळ्यान सोंपो प्रकार आसत जाल्यार तो बाल साहित्य. आनीक तें बिलूबाय बरयलें, तो कावळो काका बरयलो ह्याच विशया भोंवती भोंवलें म्हणटकीर तें बाल साहित्य जालें. पूण बाल साहित्य हेंच न्ही. हें एक 10 ल्हानच्या वर्गा खातीर हो प्रयत्न. ताच्या भायर इतलें व्हडलें आसा आनी आमी स्वता कंपेर करपाक लागलीं. सद्या इराणांतलें साहित्य म्हणटा एक सामकें बऱ्या पैकी साहित्य जावं इंग्लीश जर खंय इतली पावल्या जाल्यार ताचें कारणूय एक बाल साहित्यच, गिरेस्त अशें बाल साहित्य. आनी ही गत भारतीय भाशेंत चडशा भाशेनी आसा इन्क्लुडींग हिंदी. सो हिंदी भितर एक चळवळूच सुरू जाल्या. बंगाल आनी मल्याळी साहित्य सोडलें जाल्यार. आनी आमकां दिसलें की आमचे कडेन हे प्रयत्न जावंक जाय. सो आमी कोंकणी भाशा मंडळान तीन हाचेर वावर करपाक लागले. 3 म्हळ्यार एक म्हळ्यार
जाणून घेवप आणि ताचे विशीं जागृताय हाडप हं. आणि जे लेखक बरयतात तांकां कार्यशाळा घेवप आणि मागीर साहित्याची चांचणी करप. सो Right. असो हो प्रवास आतां आमी गेलीं 15 वर्सां करता हं. आणि कांय प्रमाणांत आमी तातूंत हं. योगदान दिलां अशें म्हाका दिसता. बरोबर. भिडेबाब, म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणांत आमी राजहंस मासीक वाचतालीं आनी आतां म्हज्या चलयेच्या भुरगेपणांत ते तुमची बाल साहित्याची पुस्तकां वाचतात. एक मदीं बरोच खंड पडलो म्हणून हांव आनी राजहंस परत बाल साहित्या कडेन आयला आनी खूब मोठ्या प्रमाणात बाल साहित्याची तुमी एक तर प्रकाशनां सुरवात केल्या. कितें निर्णय आशिल्लो हो परत एक फावट बाल साहित्या कडेन पावल वळोवपाचो? आता तुवें जें सांगलें पळय तुज्या भुरगेपणांत आमचे अंक तूं वाचताले म्हणून, त्या वेळार आमकां अशें दिसतालें की आमी बाल साहित्यच निर्माण करतात काय म्हणून. हं. आनी त्या वेळार आमकां वाचकांची गरज आसताली. हं. आमचो वेवसाय पुस्तक प्रकाशन जाल्ल्या कारणान बरोबर. आमकां वाचकांची संख्या वाडलेली जाय आसली म्हणून आमी ते अंक काडटाले. फायनान्शियली आमकां वायबल जालें ना तें आनी 111 म्हयने आमी तो अंक काडून आमी तो बंद केलो. हं. तेन्नाच्यान 25 वर्सां नंतर आमच्या अशा लक्षांत आयलें की गेल्लीं 50 वर्सां आमी प्रकाशन वेवसाय करता आनी भुरग्यां खातीर कांयच करिना. बरोबर. ही मोठी खंत आमचे कडेन निर्माण जाली. हं. पूण आमी अशें ठरयलें की आतां फुडलें आयुश्य आमचें जें आसा हं. तें बाल साहित्या खातीर आमी अर्पपाचें. हं. म्हणजे ताजेर आमी अभ्यास सुरू केलो. आतां बाल साहित्य आनी सांगलें तशें बाल साहित्य हें स्टेज 2चें साहित्य. हं. ताचे परस पयलींचें साहित्य आसा शिशू साहित्य. हं. टोटल ह्या आनी किशोर साहित्य अशे 3 प्रकार हं. आसात. ह्या तिनूय प्रकारांक आमी बालवाङ्मय अशें म्हणटात. हं. हं. ह्या बालवाङ्मयान शिशू साहित्य नाच हं. तें निर्माण करूंक जाय. हं. हं. ताजे उपरांत हांवें सांगलें तशें शिशू बाल साहित्य म्हणटा तें कोण ना कोण तरी तयार करता. हं. भाशा मंडळ करता आनी कोण करता. आमी हाजे पयलीं थोडें केलां. हं. म्हणजे तें शिशू साहित्य तयार करपाक जाय. हं. आतां तें कोण वाचतलो शिशू साहित्य? त्या भुरग्यांक वाचूंक येना न्हय. बरोबर. आमचें धोरण त्या बाबतींत अशें आसा. NCERTच्या हं. नव्या एज्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे हं. पयले इयत्ते मेरेन हं. भुरग्यांक बरोवप आनी वाचप हें शिकोवप ना. बरोबर. म्हणटकच नर्सरी KG1 आनी KG2 हांगा भुरग्यांनी कितें करप हं. असो प्रश्न येता. कांय लोक म्हणटा लागले बायांनी नाचून दाखोवप भुरग्यांक म्हणजे तें भुरग्यांक एंटरटेनमेंट 3 वरां भुरग्यांची अशीच वता अशें न्हय. बरोबर. तांकां तरेतरेचें साहित्य दिवन तांकां बिजी दवरूं येता. हं. तांकां रंगाची म्हायती दिवं येता, तांकां आकाराची म्हायती दिवं येता, तांकां आवाजाची म्हायती दिवं येता, तांकां चलपाची म्हायती दिवं येता. हें वर्सयभर तांकां दीत रावूं येता. हं. त्याच बरोबर तांकां शिशू साहित्याची म्हायती दिवं येता. हं. आतां शिशू साहित्य म्हणजे तें केन्ना सुरू जाता? हं. खरें म्हणजे भुरग्याच्या वयाच्या 2ऱ्या वर्सा पासून हें साहित्य सुरू जाता. हं. पूण ताका पुस्तकां दाखोवपा खातीर तें भुरगें एका जाग्यार बसना न्हय. हं. तें बसना. म्हणजे केन्ना बसूंक लागता तें? सादारण 3 वर्सां जातकच तें एका जाग्यार बसता. हं. आनी तें बसल्या नंतर आमचें साहित्य जर ताका अशें उगडून दाखयलें हं. आनी हो कावळो म्हणून जर सांगलें हं. तें कावळे वळखता. बरोबर. हो दुकर म्हणून सांगलो तें दुकराक वळखता. हं. अशें आजूबाजूच्या वातावरणांत ज्यो कितें वस्तू आसा ताका तें वळखता. हं. आनी सादारण 3 वर्सां ताका जाय म्हणसर तें उलोवंक लागता. हं. हं. आमी ताका त्या भुरग्याचे अशे 3 प्रकार म्हणटात. एक पयलीं म्हणजे दोळे फुटप. हं. तें जल्मा येतकच 7-8 दिसांनी तें भुरगें पळोवपाक लागता. तेन्ना ताका दोळे फुटतात. हं. मागीर ताजे हात पांय फुटतात. भुरगीं तीं कशीं धडपडटात तें पळयतात न्हय. हं. मागीर ताका पांय फुटतात. हं. आनी हें सगळें जातकच ताका तोंड फुटता. हे सगळें भुरग्याचे लेवल्स. हं. जेन्ना भुरग्याचें तोंड फुटता तेन्ना आमची पुस्तकां जर ताका दाखयलीं, शिशू साहित्याची दाखयलीं जर हं. हं. जाल्यार तीं वळखूंक लागतात. हं. हं. कावळ्याक कावळो म्हणूंक शिकतात तीं. हो कावळो. हं. बरोबर. आतां काही वस्तू अश्यो आसा की ताका ल्हान भुरगेपणांत त्यो पळोवंक मेळना. गाढव ताका पळोवंक मेळना, माकड ताका पळोवंक मेळना, हती, शिंव, वाग ह्यो गोश्टी ताका पळोवपाक मेळना. हळूहळू आनी बोकडी बरीचशी ताका मेळना. मेळची ना अशें हय, आमकां हय. दिसता. म्हणटकच तें हळू हळू करून आमच्या पुस्तकांतल्यान जर पळय. ताका दाखयलें हो हती म्हणून बरोबर. आनी ताका कोणे तरी तो सांगप हं. हो हती, हं. भुरगें ताका हती म्हणूंक लागता. हं. आनी जेन्ना तें पयले नर्सरीक येता तेन्ना हें सगळें घेवन फुडें येता. बरोबर. नर्सरीक आयल्या नंतर नर्सरी KG1 आनी KG2 हं. ह्या तिनूय लेवलांचेर भुरगें
अक्षर शिकनासतना वाचूंक शिकता. बरोबर. कितेंच अक्षर शिकना तें, ताका अ आ इ बरोवंक येना, ताका ABCD बरोवंक येना, आनी ताका तें वाचूंक येना अक्षरां. हें पुस्तक ती वाचतात. म्हणजे वाचनाची बॅकग्रावंड, वाचनाची बेज जी आसा पळय ती ह्या भुरग्यांक मेळटा. बरोबर. हे साहित्य आमी निर्माण करचें अशें आमकां दिसलें. हय. आनी हातून भितर पटकन बरोबर. विक्री म्हणटा ती शुन्य. बरोबर. आमी उलयता, सदांच उलयता, हें साहित्य भुरगीं घेवंक पावतात ना न्ही, पालकांनी घेवंक जाय न्ही. म्हणजे पालकां कडेन हो अवेअरनेस केन्ना निर्माण जातलो काय, हे आपल्या भुरग्यां खातीर हीं पुस्तकां दिवपाक जाय. आमच्या त्या फाटल्यान धोरण अशें आसा, केन्ना जातलो तेन्ना जावं, आमी आयज सुरू करुया. बरोबर. म्हाका दिसता हे एकंदर म्हणजे हेच्या फाटल्यान एक सायकॉलॉजी आसा. म्हणजे आमी जेन्ना बाल साहित्य म्हणटा, जशें रत्नबालाबाईनूय म्हळें की आमच्या कोंकणी बाल साहित्यान तेच पयलींचे विशय आशिल्ले. हे एकंदर म्हणजे म्हाका एक सायकॉलॉजीचो क्लास कसो दिसलो की हे वेगवेगळे पावंडे भुरग्याचे, वेगवेगळे पावंडे साहित्याचे. लिओनार्ड, तूं पुस्तकां बरोबर जगता, दर दिसा जगता आनी वैश्वीक पुस्तकां बरोबर जगता. आमचे कोंकणी बाल साहित्य हे अशे तरेचे पावंडे म्हणया किंवा भुरग्याचे जे मन आसा ते जाणूंक पावल्या काय कितें? इज अवर कोंकणी लिटरेचर समवेअर इन ट्यून विथ वॉट इज हॅपनिंग इन टुडेज वर्ल्ड? So a couple of things, like for example, I'll speak in English. Yeah, okay? no. But I get to know about Rajhans's books only when I meet him. Yeah. So last year I met him for the book fair. I saw his books. Yesterday I met him at the Bal Sahitya. I saw his books. If I go to Konkani Bhasha Mandal, I see their books. There's a problem here. These books are not out there. Yeah. So you cannot fault the parent for saying that there are the Konkani books. Yeah, that is one thing. Second thing about your question, we are still on the Kaudo and Bebo. We are still there. We are not, for example, on the urban child's problems. There's no playground, for example. The migrant students are with me sitting. These are people who don't speak my language. How do I? These are not there. So we are somewhat in a time warp. We are caught in one place. That is a time warp. The other point is that when we make books for children, the buyer is the parent, it's not the child. And although the child might come and say, I want this book, the parent still makes that decision for the child. And you've seen this. Like, for example, children want ghost stories. Parents say, na re baba, tuka, you'll get dreams and all that. So we have to educate the parent first. He said that the palak has to take the book. But it's a long, it has to be a dedicated process. That we have to say, okay, by 2030, we will get children to read and start working on it. Now, it's not going to happen on its own. There are systemic issues that prevent this from happening. Right. One more point is the syllabus. We have spoken about this a lot. The syllabus, the school doesn't incentivize reading for leisure. Correct. It doesn't incentivize at all. बरोबर. It incentivizes only reading for exam. There's a problem there. रायट. हांव ह्या दोन्ही मुद्द्यांचेर येता, पूण म्हाका पयलो मुद्दो खूब म्हत्वाचो दिसता की आमच्या साहित्यान उणिवो आसात, कोंकणी साहित्यान उणिवो आसा. आनी रत्नबालाबाई कोंकणी भाशा मंडळ आतां जशें तुमी सांगलें की कितल्याशाच भारतीय वेगवेगळ्या संस्था कडेन म्हणजे NCERT जावं, एकतारा जावं किंवा कितलेशेच संस्थां बरोबर तुमी काम करतात. सो कितें आसात ह्यो उणिवो? आयचें बाल साहित्य खंय पावलां आनी आमकां कितें भरून काडपाचें आसा जें अजून आमच्या कोंकणी साहित्यान आमकां दिसना? उणिवो खूप आसात. उणिवो खूप आसात म्हणल्यार एक म्हळ्यार बरें साहित्य निर्माण करप. ताचे खातीर बाल साहित्य म्हणल्यार एक खूब सिरियस गजाल आनी ताचे खातीर शिकप जाय, ताचे खातीर समजून घेवंक जाय. आनीक सगळ्यांत कठीण प्रकार म्हणून हाका पळोवपाक जाय. आपल्याक कितें आयलें आनी तें बरयलें आनी छापलें हें बाल साहित्य न्ही. आनी हांव कोंकणी विशींच म्हणना, हें भारतीय भाशे भितर खूब कडेन जाता अशें हेरांचें मत आसा. पूण एक ताका लिओनार्ड बाबान म्हणलां तशें गोंयांत जर हें साहित्य जावं वाचन संस्कृती वाडटली जाल्यार शिक्षण खातें धरून लेखक, प्रकाशक, शिक्षण खातें, मागीर तुवें प्रश्न केलो वितरण जायना, आमचें पब्लिसिटी जायना, जावं सरकारा कडल्यान ताका जी हें जाय, इन्सेंटीव जाय तें जायना. आमच्या गोंयांत एक भुरग्या खातीर सादो एक मॅगझीन येना. आनीक इतल्यो उणिवो आसा. मागीर
भुरग्यां खातीर बरे इलस्ट्रेशन जाय आसतात. आमचे कडेन फायन आर्ट्स कॉलेज आसा आनी हो आमचो अणभव. गेली 15 वर्सां जाली हो आमचो अणभव. आमी बऱ्यांतले बरे चित्रकार सोदता गोंया भितर आनी बाल साहित्य नदरेन धरून चित्रकला काडपी चित्रकार आमचे कडेन ना. आनी जेन्ना जेन्ना आमी तांची हें घेतल्या तेन्ना आमकां तो जो आउटकम आयलो तो आमकां भरपूर म्हणजे निराशाजनक असोच दिसला. मागीर भुरग्यांक जर पुस्तक दितलें जाल्यार ते तितल्याच आकर्शीत आसपाक जाय म्हणटकीर ताचें कॉस्टिंग वाडटलें. बरोबर. पूण पुस्तकां म्हारग दिली जाल्यार पालक घेवचे ना. सो तें आनी इवन शिक्षणा भितर जर तें रिडींग फॉर जे आनंदा खातीर वाचन हो जर कॉन्सेप्ट दवरत जावं भास शिकयता म्हणजे एक्झॅक्टली कितें शिकयता. आतां हो एक प्रश्नच आसा. म्हणजे शिक्षक भास शिकयता म्हणजे कितें शिकयता. ताका जर एक ताचो घडटा की भुरग्याक वाचनाची गोडी निर्माण करपाक शिकयना जाल्यार ते भास शिकोवप म्हणजे एक्झॅक्टली कितें शिकोवप होय आसा. म्हणजे इवन इव्हॅल्युएशन जावं असेसमेंट भाशेचें जेन्ना जाता तेन्ना त्या वाचना खातीर तुजें कितें प्रयोजन आसा हाचोय विचार जावंक जाय. आनी म्हाका दिसता आमी चार कडेन जावन अशी वेगवेगळी उलोवचे परस जे जे लोक ह्या पुराय प्रक्रियेन पळय घटक म्हणून आसात तांकां एकठांय हाडून हाजेर भासाभास जावन एक चळवळ सुरू जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. आमचे कडेन बऱ्यांतले बरी वाचनालय आसा. सेंट्रल लायब्ररी सोडून जावं बेजीक सोडलें जाल्यार तूं जर तालुका पावड्यार हें पळयलें वाचनालयात भुरग्यांचो जो भाग आसा पुस्तकांचो तो सामको निराशाजनक आसा. आनी तांचे कडेन सामकी आयच्या हातून हेंच ना. दुसरें आमगेले जे आमकां आमचे हेर लेखक आनी भायले सामके तुमचे साहित्याक खाते पिते खानदान का बुआती हे म्हणजे आमी समाजातल्या सगळ्या घटकांचे रिफ्लेक्शन जायना. जो तुवें मुद्दो मांडलो अर्बनूच न्ही, मायग्रंट जातात, आदिवासी आसात, गांवांतले हेर लोक आसात, धनगर आसात, जावं आमचे नातें कोंकणी समाजाचें नातें कारवार कोकणांतल्या हेर प्रांता कडेन आमचें ताच्या बाबतींत कांयच रिफ्लेक्शन आमच्या बाल साहित्यान येना. आनीक हेंच म्हणजे सगळे हॅपी गो लकीचो रिफ्लेक्शन आमच्या साहित्यान आसा. त्या खातीर विविधताय ना आमच्या साहित्या भितर. आमच्या गोंया भितर इतले व्हड मनीस जावन गेले पूण तांचे विशीं व्यक्तिचित्रणां आमचे कडेन ना. तूं खंयचेय मळ घे, एक धर्मानंद कोसंबी घे, म्हण ताचें काम व्हडलें आसा पूण भुरग्याक बारीकशें इंट्रोडक्शन ताचें ल्हानपणांत जावंक जाय आशिल्लें. तूं खेळा मळ घे, तूं स्टार्ट्स फ्रॉम मॅरी डिसुजा सिक्वेरा सावन थंयच्यान लेवी पिंटो धरून जर तूं गेलो आमकां जर सांगलें आमच्या आतांचेच कोण आसा ते आमी सांगतली. आमचें कॉन्ट्रिब्युशन हॉकी भितर खूब आहा गोंयकाराचें. सो तूं खंयचेंय मळ घे, विज्ञान घे आनी व्यक्तिचित्रणां आमचे कडेन ना. आमी आमच्या गोंया विशीं भुरग्यांक कांयच दिना. सो आमी खूब फाटीं आसा. आनी एक जर कलेक्टीव एफर्ट जायत जाल्यारूच ताचेर कितें तरी एक चळवळ म्हणून उबारली जाल्यार गोंयचें चित्र बदलतलें. नाजाल्यार वाचना बाबतींत जावं आनी हें हांव कोंकणी साहित्य अशें म्हणना, हे सगळे भाशेंतल्या साहित्या विशीं ही उदासीनता आसा. बरोबर. भिडेबाब, तुम्ही जेन्ना नव्यान आतां सुरवात केल्या 100 पुस्तकां आयल्या आनी नवे धरून पयलींचे लेखकां बरोबर तुमी काम केलां. लेखकां बरोबर कितें तुमकां एक प्रक्रिया करची पडटा काय कितें, की अशा तरेचें बाल साहित्य कशे तरेन बरोवचें किंवा खंयचे विशय येवचे न्हय, आनी लेखकां कडल्यान थोडे रेजिस्टन्सूय केन्ना केन्ना दिसता काय कितें, की बाबा हें योग्य हें अयोग्य अशा तरेन एक प्रकाशक म्हणून. तुम्ही म्हटलां तें सगळें घडटा. पयलींचें साहित्य आमचे कडेन आसा पळय ऑलरेडी तें घेवन आमी आमचें काम करतात. म्हणटकच रेजिस्टन्स म्हणटा पळय तें त्या वेळार येवन गेलें. आतां विदाउट रेजिस्टन्स आमी काम करतात. आनी नवें जें साहित्य आमी मागयतात तें पब्लीश करपाक अजून वेळ आसा. कसलेंय साहित्य आयल्या बरोबर तें प्रिंटिंगाक दिलें किंवा पब्लिशिंगाक दिलें अशें आमी करिना. तें आमी मुरयता. लोणचें कशें मुरयता तशें आमी मुरयता. ताजेर चर्चा करता. तातूंत भितर आमकां जाय जाल्यार ते बदल करता आनी आमी लेखकाक तें विचारता की अशे अशे बदल आमी करूंक सोदता, ते तुका मान्यता आसा काय म्हणून. तो जर म्हणत ना म्हणून आमी ते काडटा आनी कुशीक दवरता. जर आमकां जाय तशे बदल ताणें मान्य केले जाल्यारच आमी प्रकाशन करता. आतां हे वाचक निर्माण करप हाचे रत्नमालान थोडोसो विशय काडलो. लायब्ररीज हो जो विशय आसा पळय ताजेर आमी अभ्यास केला त्या प्रमाणे गोंयांत प्रत्येक शाळेन लायब्ररी आसा. लायब्ररी खंय ना अशी संस्थाच ना, सगळे लायब्ररीज आसा. पण आमचो अभ्यास सांगता की ह्या लायब्ररींनी वाचक घडना.
वाचक खंय घडटा जाल्यार आवय बापायच्या लायब्ररीनी वाचक घडटा. बरोबर. पालक भुरग्याक वाचक करतात. Correct. आता जे आमचे लेखक म्हणून जे आसा पळय तांचे सगळ्यांचो आमी सर्वे केलो. सगळ्यांचो म्हणजे सॅम्पल सर्वे केलो. प्रत्येकाक विचारलें तुका वाचनाची गोडी खंयच्यान लागली. तर ताणें सांगलें आपल्या घरा कडेन अशीं मॅगझिनां येतालीं. सांज जातकच आवय बापूय वाचूंक बसतालीं आनी ती आमकां संवय लागली. म्हणजे तातूंत भितर आमी वेगळें कितें करता अशें आमकां दिसलेंच ना. ती संवय घेवन आमी फुडें गेलीं. बरोबर. शाळेन मागीर ज्यो लायब्ररीज आसात त्यो आमकां सपोर्टींग जाली. पूण त्यो शाळेच्यो लायब्ररीज भुरग्यांक पावना. बरोबर. आठवड्यांतल्यान 1 वर हय न्ही शे मेळ्ळें ना अशें तें 1 वर आसता. पूण तें पावना. बरोबर. तेन्ना भुरगीं अशा पद्दतीचीं आपल्याक पुस्तकां सोदपाक मार्केटान येता. मार्केटान तांकां पुस्तकां मेळटाच अशें ना. जी मेळटा ती घेता. अशा पद्दतीन वाचनाची गोडी फुडें वता. आमकां पूर्ण खात्री आसा हें जेन्ना कोणाच्या लक्षांत येतलें की अशा पद्दतीन पालकांच्या लेवलाचेर आमी वचून काम करूंक जाय तेन्ना पुस्तकांच आसची ना. बरोबर. ही खंत आसा. आनी पुस्तकांच भंय आसची आसा. ना. बरोबर. म्हणटकच आमी अशें ठरयलां की जेन्ना केन्ना असो मनीस येतलो आमी करूंक सोदी मरे तें मुख्यमंत्र्यान केन्ना तरी म्हटलां कोंकणीच्या बाबतींत आमी करूंक सोदी पूण तुमचे कडेन कांय ना मरे अशें म्हणून. फाल्यांचो मुख्यमंत्री आनीक थोड्या वर्सांनी म्हणटलो आमी करूंक सोदी तें प्रत्येक भुरग्याक आवय बापायक ताच्या दर 15 दिसांनी एक नवें पुस्तक आमी दिवंक सोदी पूण आमचे कडेन वाचपा पुस्तकांच खातीर. ना. पूण तुमचे कडेन कांय ना मरे बरोबर. अशें म्हणपाची पाळी येवंक जायना. सारकें. तें आमकां ताजी सुलूच हातांत लागलें बरोबर. आनी अशें घडटलें. बरोबर. लिओनार्डो हो भंय आसा काय कितें? म्हणजे तूं बुकशॉप चलयता, कितलीशींच वर्सां जालीं तूं चलयता. ताच्या पयलीं तूं प्रदर्शनां घडोवन हाडटालो. हो भंय आसा काय कितें की एक दीस हो असो येतलो? आनी दुसरी जी म्हत्वाची गजाल जी सगळींच मांडटा वदळच्यान की एक तर वाचकांचे रेजिस्टन्स एक गजाल, दुसरे पालकांचे रेजिस्टन्स म्हणजे आपल्या भुरग्याक कशा तरेची पुस्तकां किंवा कशा तरेचें वाचन ताणें करचें हाज्या भितर एक गॅप आसा काय कितें की भुरगीं वेगळ्या दिकेन चल्ल्यात आनी पालक अजुनूय आसा थंयच आसा. And ultimately, the publisher will respond to the market. If 4-5 years nobody buys his books, why will he publish in the 6th year? So there's a chance that if the market doesn't respond, the books will disappear. For example, about our bookshop. We had a full shelf of Konkani books. During a year, I might get 2 or 3 people coming for Konkani books. So that thing has slowly reduced. Now I'm keeping a very small shelf. So yeah, that one is this thing. Secondly, and counter to your question about whether children, and in addition to the list that she made, I don't find social issues in books. Okay, that is something that English language is taken with much this thing. There is no physical disability in books. There is no climate change in books. No environment. There is no garbage, nothing in books. And there is no the other in books. So, for example, there is no homosexuality in books. There is nothing. Suddenly, the child is then introduced to these concepts at a he doesn't know how to. बरोबर. There is this famous children's book called Toto-chan. It's a Japanese book. There, in the first standard, that child sees a classmate who is walking means polio, but he sees he creates a concept around that. Okay, there is something like this. Where will the empathy come from if we are not introduced to this? बरोबर. So it is not about whether the child doesn't know what he wants right now, but I think the parent should be a little more responsible about what kind of books they are asking for from the market. And I think parent education is something that we need to also write. These are the kinds of books that you need to have. बरोबर. रत्नमालाबाई, हांव जाणा फाटले 1-2-3 दिसां भितर परिशद जाली आनी ताजी कासेत देंवच्या पयलीं आमी तुमकां हांगा स्टुडियोन आपयला. 6वी परिशद आशिल्ली, वेगवेगळ्यो कार्यशाळा जाता, पेटूल सारकेल्ली इनिशिएटीव आसा. ह्या सगळ्या परिश्रमाचो थोडो तरी आउटकम खंय तरी मेळटा काय दिसता? एक्चुली आसा. हांव तातूंत सामकेंच निराशा अशें ना. लायक आमी कांय लेखक जे उक्त्या मनान आमचे बरोबर येतात तांचे बरोबर सातत्यान काम करता. एक मार्केटूय आसा अशें न्ही की ना. शणै गोंयबाब कथामाळ जेन्ना जाता त्या म्हयन्यांक पुस्तकांचो खप जावं वाचनालया भितर पालक वतात आनी थंय आमी बी कमी पडटा जो वितरणाचो प्रश्न आसा तो. आनीक दुसरी गजाल जी लिओनार्ड बाबान म्हणलें पालका बाबतींत म्हाका 2 गजाली दिसता. एक
एक कांय पालक कॉशियस आसा की आपल्या भुरग्याक बरी बरी पुस्तकां दिवची पूण ती खंय मेळटा ती तांकां खबर ना जावं ती कसली दिवची तें तांकां तांची खबर ना ती जागृताय हाडप. दुसरें घरा भितर तें वातावरण ना आमकां आमच्या आज्जेनी बी काणी सांगला आमी आज्जेचे कुशीक काणी सांगतकच न्हिदताली तें जनरेशन आमगेलें. आयच्या आज्यांकूय ते काणी सांगपाचें पाशियेंस ना आसत नाजाल्यार मोबायलान तांकां हातान बिजी दवरला आसत. सो भुरगीं मोबायल वापरता हो मागिल्लो प्रश्न का जाणटी वापरता आनी जाणट्यांक मागीर भुरग्यां खातीर टायम ना. सो एक आसा कांय पालक जागृत आसा की आपल्या भुरग्याक पुस्तकां दिवंक जाय पूण ती खंय मेळटली ती कसली आसची ही जावंक जाय. दुसरी गजाल आसा ती शिकिल्लेच पालक आसात आमचे वेळावयले जनरेशन शिकूंक नाशिल्लें आसतालीं पूण तांचे बी दृश्टिकोन कसो आसा पुस्तक कसलें हाडपाचें प्रोजेक्ट दिला न्ही तें वचून ती खंय सोदून हाडटली. तें खंय मेळटा कोणाक फोन करून खंयच्यान हाडटली प्रोजेक्ट जें पुस्तक ताच्या शिक्षणा कडेन संबंदीत आसा ताच्या खातीर ती खंय धडपडून हाडटली पूण भुरग्याक एक आनंद दिवपा खातीर जावं ही मनशाची चवथी गरज गिन्यानाची चवथी गरज ही समजून जर दितले जाल्यार आमी कशी करतात भुरग्यांक हें पौश्टीक म्हणटात तें खावंक जाय हें मेळूंक जाय विटॅमीन हे म्हणून सगळें दिता न्ही तशें गिन्यानाची भर पडूंक जाय म्हणून पुस्तक दिवंक जाय ही गरज जर लक्षांत येत ती नासतना ते शिक्षणान हें दिलें की ताका मार्क्स चड पडटले हे काणयेन सर्तीन भार घेतले की ताका प्रायज मेळटलो हो जो अप्रोच धरून पेरंट्स येता मागीर तो हेतू साध्य जायना. सादी गजाल भुरगीं न्ही प्रदर्शनाक येता पुस्तकाच्या प्रदर्शनाक पालक भुरग्याक कितें जाय तें दिना भुरगीं मम्मा म्हाका हें पुस्तक दी म्हणटा. पालक गणीत करपा बसता तें पुस्तक काडटा ते कितले पयशे 100 रुपया तेतून काणयो कितल्यो आसा ह्यो पळयता 100 रुपयांक 5 काणयो 10 काणयो आसा तुका बऱ्याक पडटली घे पूण भुरग्याक कित्याक जाय हें कळना. दुसरें लायक जशें आमी म्हळें की एक स्टेजी प्रमाणे भुरग्याची गरज आसता कांय वेळार ती फक्त चित्र पुस्तक आसपाक शकता चित्रकाणी आसपाक शकता पूण पालकाक दिसता हें म्हणून कितें पुस्तक हातून कांयच ना सो हें घेवप ना तुवें. सो आमचो अप्रोचूय तसो पुस्तका कडेन पळोवपाचो वेगळो. दुसरी आनीक एक गजाल आसा म्हाका एक पालकान म्हणलें म्हणजे फ्रेंड की आगो म्हजो भुरगो आमी घरांत सगळीं वाचता पूण भुरगो वाचना. एक लक्षांत दवरूंक जाय की भुरग्याची इंट्रस्ट खंय आसा. सो हांवें ताका पयलें त्या भुरग्याक गाडयांचें पिशें सो हांवें म्हळें ताका सुरू कर मुगो जाणें गाडी सुरू कशी जाली ते ताच्या पॅशनांतल्यान तूं ताका पुस्तका कडेन व्हर. ताणें मागीर म्हाका 1 वर्सान सांगलें लागलो हांव तो लायनीर लागलो कारण आपणें ताका ते प्रकारचे ताची आवड पळोवन ताका ती पुस्तकां दितकीर आतां तो सगळें वाचता. सो ह्योय गजाली ह्या गजालींचोय विचार जावंक जाय जाल्यारूच भुरग्यांक आवडटा तें दिलें जाल्यार भुरगीं वाचतलीं आनी आयज एक वाचल्यार ताची फुडें ती संख्या वाडत रावतली. बरोबर. भिडेबाब आमी वदळच्यान मार्केटिंगाचें उलयता. राजहंसा कडेन अशी वर्कबुक्स म्हणया किंवा जे पाठ्यपुस्तकाची गरज आसा अशा तरेची तुमी पुस्तकां तयार करता आनी ती मार्केट करपाची तुमची एक चेनूय बी आसा. ह्या पुस्तकां बाबतींत कितें वेगळो विचार तुमी केलो की मार्केटिंग वेगळ्या तरेन कितें करचें काय म्हणून किंवा एक चेन मार्केटिंग तरेचो कितें विचार आयलो काय कितें म्हणून? आमच्या अनुभवाच्या बॅकग्रावंडाचेर आमी जी तुवें पुस्तकां जी सांगली पळय वर्कबुक्स म्हणा किंवा दुसरी पुस्तकां जी म्हणटा पळय ती गरजेंतल्यान आमी विकता भुरग्यांची ती गरज. आनी आमी फक्त शाळांनी कळयता की अशीं अशीं भुरग्यांक गरजेचीं पुस्तकां आमचे कडेन आयल्या म्हणून ती आपशींच खपता त्या खातीर कांय करचें पडना. ह्या बाल साहित्या खातीर खूब कितें करपाची गरज आसा. आतां खूब कितें म्हाका वेळ येयल्लो दी हांव तें मातशें पालकां भितर जागृती निर्माण करूंक जाय. उदोळ हांवें सांगलें तशें पालकां बगर आमकां पर्याय ना. पालकां भितर जागृती निर्माण करतलो जाल्यार ताच्या फाटल्यान अर्थकारण आमी हाडून लावंक जाय. शिक्षणाच्या फाटल्यान अर्थकारण आसा. भुरगीं शिकल्या उपरांत खंय तरी जोडूंक लागतलीं. तशें वाचल्या उपरांत जोडपाचो कांय प्रश्न ना कित्याक ताणें वाचप तें. बरोबर कितें मेळटा तें दिसयना न्ही उक्त्या दोळ्यांनी. श्रुती पानसे दोतोर श्रुती पानसे हे अभ्यासक आनी शिक्षण तज्ञ तिणें एकेकडे खंय तरी बरयलां अशें की मेंदवाचो बुद्धीची क्षमता जी आसा मेंदवाची ती क्षमता 100 जर धरली जाल्यार शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान तिचो विकास बुद्धीचो विकास फक्त 5 ते 7% जाता. बुद्धीचो विकास उरलेलो कसो जाता जायत ना. म्हणटकीर ती म्हणटा अशें की उरलेलो जर विकास जावपाक जाय जाल्यार वाचनाक पर्याय ना. वाचूनच तो विकास जाता. अशें जर आसा जाल्यार हें शाळेच्या शिक्षणाच्या बरोबरीन हें वाचनाचें फेड जर हाडून जोडलें जाल्यार ताका अर्थकारणाची दिशा मेळटली. अशें जर जालें जाल्यार आयज भुरग्यांक
आज पालकांक सांगचें पडना की तुमच्या भुरग्याक शाळेत घाल म्हणून. बरोबर. सगळ्यांक कळटा शाळेत घालूंक जाय म्हणून. हय. तरी पूण हेवटेन तेवटेन कामगारांची काही भुरगीं उरता बिरता म्हणून सरकार कितें करता, तांकां दप्तर दिता, तांकां बूट दिता, तांकां जेवण दिता, तांकां गाडी दिता, तांकां कापोत दिता, कितें दिना. हं, खंय चुकून सुद्दां भुरगें खंय उरूं नये शाळे पासून वंचीत अशें. हं, हं. शिक्षणा खातीर इतलें जर करता जाल्यार वाचना खातीर कांयच करिना. बरोबर. थोडें तरी वाचना खातीर करूंक जाय. हं, हं. अशें जर केलें जायत बरोबर. जाल्यार सगळीं भुरगीं वाचूंक लागतलीं. हं. एक, गोंयांत दर वर्सा 25,000 भुरगीं जल्माक येतात. ह्या 25,000 भुरग्यांच्या आवय बापाय कडेन जर आमी गेले जाल्यार तीं भुरगीं 5 ते 7 वर्सां भितर वाचक जातात. ही सगळीं भुरगीं वाचक जर जालीं जाल्यार 10 वर्सां नंतर तुका 25,000 भुरग्यांची वाचक मेळटले. दर वर्सा 25,000 भुरगीं वाचक. हं, तांकां आमी कितें पुरवठो करतले? हं. आसा आमचे कडेन तितली कॅपेसिटी, तशे विचार आमचे कडेन आसा, तशे विचार आमचे कडेन ना, तयारी ना आमचे कडेन. म्हणटकच आमी आमच्या पांयाचेर लंगट्टा आनी दुसऱ्याक दोश दिता. हं. ताणें अशें करुना, ताणें तशें करूंक ना, भिरूंक ना. म्हाका दिसता की आमी वैचारीक लेवलाचेर पालकांची हें मनोबल वाडोवन आनी तांणी आपल्या भुरग्याक कित्याक शिकोवपाक जाय वाचपाक. दुसरें, हें सगळें करतलो जाल्यार सातत्य जाय. शिक्षणाचें सातत्य कशें आसा पळय. नर्सरीक कांय शिकयना, KG1 कांय शिकयना, KG2 कांय शिकयना. म्हणटकच 4 वर्सां नंतर भुरगीं ABCD शिकूंक लागतात. म्हणटकच 4 वर्सांचें सातत्य मेळटा शिक्षणाक. वाचनाक खंयचें सातत्य मेळटा? कांयच मेळना. पूण म्हज्या समोर एकच पर्याय असो आसा, सरकारान नर्सरीच्या लेवलाच्या सगळ्या भुरग्यांक दर 15 दिसांनी एक पुस्तक घरा कडेन पावोवपाक जाय त्या माध्यमांतल्यान. सुरवातीक पालकांक कळचें ना हें कित्याक धाडलां काय, हें कित्याक धाडलां कशें जातलें. थंय सातत्य जर आसत जाल्यार पालकांक हळूहळू कळटलें हें भुरग्यांनी वाचूंक जाय म्हणून आमकां धाडलां. म्हणटकूच तें आमी भुरग्यांक वाचून दाखोवया अशी ती सुरवात जातली. आनी अशी ती 5 वर्सां भुरग्यांक 60 पुस्तकां जर मेळत जाल्यार तूं म्हाका सांग खंयचें भुरगें वाचनाची आवड रावलें अशें उरतलें? उरूच शकना. आणि म्हाका दिसता ही जशें उदाहरण रत्नबालाबाईनूय म्हणिल्लें की हो कलेक्टीव एफर्ट आसचो पडटलो. जर फक्त जेन्ना राजहंस वचून सरकाराक सांगता तेन्ना घडये सरकाराक दिसपाक शकता की एक प्रकाशकाची गरज काय कितें. पूण जेन्ना सगळे मिळून कलेक्टिवली सांगता की बाबा आमच्या गोंया खातीर किंवा आमच्या समाजाची ही गरज म्हणून हे करपाक जाय जाल्यार ते जातलें. म्हजे कडेन वेळ थोडो आसा म्हणून निमणो प्रश्न घेता लिओनार्ड, बिकॉज यू आर देर इन द बिझनेस, की आयज आमी टेक्नॉलॉजीचो ऑनस्लॉट पळयतात आनी आमी म्हणटात की आज भुरगीं मोबायला कडेन वता, भुरगीं आज AI कडेन वता, भुरगीं आज कंप्युटराचेर घुसपल्यात, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी उलयतात. सो हे सगळें पळयलें जाल्यार आमच्या बाल साहित्याकूय एक मातशी कूस परतुची पडटली काय कितें? काय ही टेक्नॉलॉजी इज अ एनिमी आनी आमी तांकां सदांच एनिमी म्हणूनच पळोवपाचें? I wouldn't say, meaning what I've realized is that the child does what the parent does. And if the parent sees, like what you said, not economic benefit, but there is some benefit to having their child read, I think that's an effort that a parent should take, even in schools also. But if the child sees the parent, I'm not ready to as yet throw my bet on any one technology. Technology has changed very rapidly, and not like we used to say ebooks will make books disappear. Ebooks have disappeared. Now audiobooks are come, and so, but I think the book has endured, and I think we should. I was just going to the maths of his word. If 25,000 children every day, and it's a 100 rupee book, we can give 100 rupee book at 25 lakhs to one full set of children. That's not an expense that the government cannot afford, but we are not doing it because our priorities are elsewhere. बरोबर. आनी म्हाका दिसता सरकार कितलेशेच कोटी मोडटा आज तरेतरेच्या फेस्टिवलांचेर, बुक फेराय बी जाता, पूण ही सगळी बुक फेर्स हे सगळे जे प्रयत्न आसा ते योग्य भुरग्यां मेरेन पावता काय कितें, ज्यांच्या मेरेन पावपाक जाय ते योग्य घटकां मेरेन पावता काय कितें. म्हाका दिसता जशें सगळ्याच आमच्या स्पिकरांनी सांगलें की एक कलेक्टीव एफर्ट जर जालो आनी सगळ्यांकूच जर दिसलें की ज्या बाल साहित्या विशीं आमी उलयता, ज्या भुरग्यांच्या पुस्तकां विशीं, काणयांच्या, कवितांच्या पुस्तकां विशीं उलयता ते फक्त मनोरंजन न्हय किंवा फक्त ते एक हॉबी म्हणून न्ही, जाल्यार ताजे लॉंग टर्म इफेक्ट्स फायदे खूब व्हडले आसा. हे जर एकंदर आमच्या समाजाक पटले जाल्यारूच घडये कोंकणी आनी गोंयांतल्या बाल साहित्याचो मार्ग आनीक मातसो सुलभ जातलो. तो जावचो अशी आस्त ह्या वेळार हांव उक्तायतां.
पळयत रावात पडसाद, पळयत रावात द व्हॉइस फॉर गोय. The Voice for Goy.